गोंयांत अनुसूचित जमातीक राजकीय आरक्षण म्हणल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर शेड्यूल्ड ट्रायब. शेड्यूल्ड ट्रायब म्हणल्यार आमचे मूळ गोंयकार. हो इश्यू आज खंय तरी एक चालीक लागला अशें दिसता, कित्याक युनियन गव्हर्मेंटान 7 ऑगस्टाक एक नोटिफिकेशन काडून हें पॉलिटिकल रिजर्वेशन नोटिफाय केल्लें आहा. आतां हाजो इतिहास असो आसा की 18 जानेवारी 2007 गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीन एक रिझोल्युशन घेतलें की राजकीय आरक्षण अनुसूचित जमाती खातीर जावचें म्हणून. 2007 ते 2011 मेरेन म्हणल्यार जेन्ना उठा ही संघटना रस्त्यार आयली, एक व्हडलें एजिटेशन केलें आनी एजिटेशनान 2 जाणांचो जीव गेलो. हें एजिटेशन जावन सरकारूय पडलो आनी 2012 परिवर्तनाचो सरकार आयलो, पुणून राजकीय आरक्षण तांकां मेळत ना. मागीर हांवें एकदां युनियन लॉ मिनिस्टर म्हळ्यार कायदो मंत्री किरण रिज्जूक एक पत्र बरयलें आनी राजकीय आरक्षण आमचे अनुसूचित जमाती म्हणल्यार गोंयचे मूळ गोंयकार गावडा, कुणबी आनी वेळीप हांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन जावचें म्हणून लेटर बरयलें हांवें 24 एप्रील 2023 आनी परतो हो डिमांड जिवंत जालो, पुनर्जिवीत जालो आनी ताजे मागीर रोखडेंच 21 जुलय 2023 गोंयचे विधानसभेन युनॅनिमस म्हणल्यार सगळे एक जावन रिझोल्युशन घेतलें. ओपोजिशन आनीक रुलींग, सरकारान आशिल्ले आनी सरकारान विरोधक आशिल्ले सगळे एक जाले आनी एक ठराव पास केलो की अनुसूचित जमातीक रिजर्वेशन जावचें आनी बेगींतले बेगीन ते इम्प्लिमेंट जावचें. म्हणल्यार येता ते इलेसांवांक गावडा, कुणबी, वेळीपांक रिजर्वेशन मेळचें, पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळचें म्हणून आमी रिझोल्युशन पास केलें. ताजे मागीर 3 वर्सां कांयच जालें ना. आतां परते उठान एक धमकी दिली की आमी ह्या आतां फुडल्या आठवड्याक आमी रस्त्यार येतले, पणजे येतले म्हणून. तेन्ना रोखडेच मुखेलमंत्र्यान वचून दिल्लीन बेगींतल्या बेगीन ताणें रिझोल्युशन पास केल्लें आहा, म्हणल्यार युनियन गव्हर्मेंटान नोटिफिकेशन पास केल्लें आहा 6 ऑगस्टाक. आतां हाजो इश्यू कितें आहा, हें पास केलें तें बरें आहा, पूण हें जें रिजर्वेशन जावपाचें आहा तें येता ते इलेसांवांक तांकां मेळपाक जाय. आनी हें रिजर्वेशन कित्याचेर जाता, जनगणना म्हळ्यार कितें, सेन्सस जो आहा तो 2011च्या सेन्ससाचेर हें रिजर्वेशन जातलें. 2011चो सेन्सस 15 वर्सां पयलीं जाल्लो, म्हणल्यार तो मातसो आउटडेटेड आसा अशें म्हणून ताजे विरोधान कोणूय तांकां फुसलून कोर्टान धाडूंक शकता. आनीक हें रिजर्वेशन ह्या इलेक्शनाक मेळपाचें तें फुडें पडूंक शकता, हो भंय आहा. म्हणून सरकारान सारकी काळजी घेवन कसलेंच पोस्टपोनमेंट जावंक दिवप ना आनीक सारकें कायद्याचें भान दवरून नोटिफिकेशन इलेक्शन कमिशना कडेन बेगींतले बेगीन काडपाक जाय आनी तांचे जे मतदारसंघ आहा ते रिजर्व करून तांकां मेळपाक जाय आनी हे येता ते इलेक्शनाक मेळपाक जाय. आनी धर मेळना जाल्यार मूळ गोंयकार जे आहा, म्हळ्यार आमी खरे गोंयकार आनी आदले गोंयकार हांचेर अन्याय चालूच आसतलो. पूण तो अन्याय आमकां दिवपाचो ना. आमकां गोवा फॉरवर्ड पक्ष अनुसूचित जमाती म्हळ्यार गावडा, कुणबी, वेळीपा खातीर झगडूपाक फुडें आसतले आनी तांकां हो न्याय ह्याच येता त्या इलेक्शनाक मेळपाक जाय आनी मेळपा खातीर आमी बी जागृत रावतले. तांणीय जागृत रावपाची गरज आहा. उठाक वालोर दिता हांव की तांणी धरून दवरलें, हें सारकें पर्सिवरन्स दवरलें आनी इतले ते झगडले आनी झगडून तांकां आज फळ मेळिल्लें आहा. सो तांकां वालोर आनी सरकारान उतर दिलां तें उतर निभावपाक जाय, उतराक सेर्त रावपाक जाय आनीक अनुसूचित जमातीक कॅट करूंक जायना, हो म्हजो डिमांड आसा.